आमच्या जिवितांत आमी कोणूय जावं, कितलीं पातकां आमी करूं, केदलें व्हड आमचें पातक जावं, देव आमचो मोग कोता. जेन्ना आमी आमच्या पातकाचें दूख धरून देवा सोरशी वेता, देव आमची सगलीं पातकां भोगसिता. तर भाव भयणीनो, आमी देवा सोरशी वचोंक जाय. जोरी तर आमी देवाक नाकारता, देवाचो मोग नाकारता, देवाचें भोगसणें आमी नाकारता, देवान आमच्या लागीं कांयच करूंक जायना. कित्याक देवान जण एकल्याक एक फ्री वील दिलोलें आसा. आनी जोरी तर आमकां साल्वार जावंक जाय वा आमकां साल्वार जावंक नाका, तें फकत आमच्या हातांत आसा. तर भाव भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी देवा लागीं मागुया की देवान ताची कृपा आनी आशिर्वाद आमचेर घालूंक. जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत नदर मारीत जाल्यार आमकां दिसता की हांवें म्हज्या जिवितांत एक व्हड पातक केला आनी ह्या पातकाक कसलेंच भोगसणें ना, तर कसलो फायदो देवा सोरशी वचोंक. तर भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत व्हडांतलें व्हडलें पातक देवाच्या मोगाच्या समुद्रांत जावन आसा एक ल्हानशी वस्त. आनी आमी आमच्या जिवितांत सदांच उगडास दवरूं जाय की देव सदांच आमच्या सांगाता आसा, तो आमचो मोग कोता. आमी फकत ताचे सोरशी वचोन भोगसणें मागूंक जाय आनी देव आमची सगलीं पातकां भोगसिता.